Like, subscribe, and get notified. On the occasion of Legislators' Day, Chief Minister Pramod Sawant stated that the state government has been giving its best for the state's development, whether it be infrastructure or human resources, but the state is also facing some side effects. Following the industrialization of Goa, the influx of migrants has had a profoundly negative impact on its people, said Sawant. वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो आयदर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्यो सातत्यात सरकाराक करी जाल्ले आसा. आमी पळयता की लेजिस्लेचरचें काम की नवीन कायदे करप, आसा त्या कायद्यांनी सुदारणा करप, हें काम सातत्यात आमी सगळ्या जाणांनी आमी एसेंब्लीत आसतना आमी सातत्यात केलां. म्हणून आमी पळयता की उदरगती कडेन वयता आसतना वेगवेगळी कामां ही गोंयांत केल्या आनी आमी जशें म्हणटा की काही सायड इफेक्ट हे आमकां भोगचे पडपाक लागले. हांव ना म्हणना, कारण ज्या पद्दतीन गोंय राज्याचें इंडस्ट्रियलायझेशन जाल्ल्या प्रमाणे आनी मायग्रन्सी गोंयांत ज्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात वाडत गेल्या त्या पद्दतीन गोंयचे लोक थोडेशे सफर जाल्या म्हणपाक कांय हरकत ना. कारण आमी तशें पळयता की इंडस्ट्रियलायझेशन हें 2000 सालांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्रीच्या बरोबर बाकीची इंडस्ट्री गोंयांत वाडल्या आनी मायग्रंट लेबर म्हणत हे खूब मोठ्या प्रमाणात वाडल्या कारणान वेगवेगळ्यो समस्या ह्यो क्रिएट जायत आसा. म्हजें सरकार हे प्रत्येक फावटी आमी जशें म्हणटा की विकासाच्या बरोबर जायते नवे रिफॉर्म हे म्हज्या सरकारात सातत्यात हाडपाचोय प्रयत्न हो सातत्यात म्हज्या सरकारात केले.